जगात दुसरे ना थंय सद्याक महाकुंभ सुरू आसा आनी तुमी एक स्पेशल डिमांड केलो की महाकुंभाक गोवा सरकारान स्पेशल ट्रेनी खातीर नियोजन करचें स्पेशल ट्रेनी सोडटा ताचेर आमकां मातशी चड म्हायती जाय आशिल्ली. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की महाकुंभ जो जाता हो आतां 144 वर्सांनी जाता. फुडलो महाकुंभ जो येतलो तो 144 वर्सांनी मागीर येतलो. कुंभ हो सदांच जायत आसता पूण ह्या टायमार प्लॅनेटरी पोल्युशन्स इतली सुंदर आसा म्हणजे सगळे प्लॅनेट्स एका हातून आसात आनी हो योग फक्त 144 वर्सांनी येता. सो म्हाका दिसलें की आमची देवदर्शन यात्रा ही स्कीम चालू आशिल्ली कांय कारणाक लागून बंद पडली. सो त्या निमित्त ती स्टार्ट करची आनी हो ही संदी साधून म्हणजे ताजें एक बरें मॅसेज म्हणजे हातूंत भितर दिवचें. आमी सगळ्या कडेन वचून आयले, आमी शिर्डी वचून आयले, आमी तिरुपती गेले, आमी वेळांकणी वचून आयले. सो महाकुंभाक कितें न्ही आमचे खुबशे गोंयकार आज थंय महाकुंभाक वचून आयिल्ले आसा आनी ते जेन्ना आग्रह करतात तेन्ना खूब बरें दिसता की येदो मोठो महाकुंभ थंय जाता तेन्ना गोंयकारांकूय ताचें बेनिफीट मेळचें म्हणून. आनी खुबशे गोंयकार म्हणजे आमचो सावथ गोवाचो आदलो उपाध्यक्ष जयंत कुसुम वचून आयिल्लो आसा आनी सगळ्या कडेन एक बरें वातावरण म्हणजे पयले दिसा आमी पयलें की 165 कोटी लोक थंय महाकुंभान स्नान करतात आनी त्या खातीर म्हाका दिसलें की दिसान दीस तुमी पळयत जाल्यार गर्दी वाडत आसा. सो आमी मागणी केली आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलें बी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर तांचे कडेन उलयलें तेंय पॉझिटीव आसा वचपा जाय दिसता पूण इतली गर्दी थंय प्रचंड प्रमाणाचेर आसा. सो ताजेर खंय लोकांक थंय त्रास जावचो न्ही नाल्यार जाणटे कोणी वतात नाल्यार तांचे खंय शेणलो तशें काय जावचें ताजेर कितें तरी विचार चालू आसा. हांव पॉझिटीव आसा की 100% महाकुंभाक आमचो सरकार ही ट्रेन धाडटलीच इतलो म्हाका विश्वास आसा. कित्याक ही आनी धाडप गरजेची आसा. खुबशे डिवोटीजांक दिसतात खुबशे आज वयस्कर आसा तांकां दिसता की हो तरी चान्स सारको मेळचो 144 वर्सांनी एखादें हांवूय नासतलो अशें खुबशे जाण नासतले दुसरो मेळप आमकां शक्य ना. आसा तेन्ना सगळ्यांक ताजो फायदो जावचो हाचे खातीर हांवें सरकारा कडेन मागला. म्हाका मुख्यमंत्री आनी आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हांचेर पूर्ण विश्वास आसा ते कितें तरी मार्ग काडून ॲटलिस्ट 2-4 ट्रेनी तरी आमच्या गोंयचो सूट भाविकांक घेवन वता. PDAचें मार्केट कंप्लीट जाल्लें आसा. फर्स्ट फेज आमी ताजी 26 तारखेर स्टार्ट करतात चड करून आनी आमी मुखेलमंत्र्याच्या हाका रावल्यात कन्फर्मेशन डेटाक. सो कन्फर्मेशन जालें की रोखडेंच आमी इनॉग्रेट करतले. आतां फर्स्ट फेजीन कितें आसा? फर्स्ट फेजीन 2 भाग आसात म्हणजे A-B-C-D आसा. सो हे 2 फेज जाल्या तातूंत भितर गाडयो कितल्यो लागतात एक मागीर भाग उरता उतर भाग उरता तो मागीर घेतले. सो पयलीं ज्यो गाडयो आसात त्यो सगळ्यो वेवस्थीत कश्यो लागतात कितें लागता मागीर आयस ब्रेकिंग मशीन आसा खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो आसा ऑफिसीस आसा म्हणजे पयलीं हे सगळ्यो गोश्टी नाशिल्ल्यो त्या खातीर आमी वेवस्थीत तें स्टार्ट करपाचें आमी थारायलें. इनॉग्रेशनाची डेट कितें? इनॉग्रेशन टेंटेटिवली 26 तारीख आमी म्हणिल्ली आसा. फक्त CMचे कन्फर्मेशनाक रावला. CMचे कन्फर्म जालें की 26 तारखेर आमी इनॉग्रेट करता. जगात दुसरे ना थंय सद्याक महाकुंभ सुरू आसा आनी तुमी एक स्पेशल डिमांड केलो की महाकुंभाक गोवा सरकारान स्पेशल ट्रेनी खातीर नियोजन करचें स्पेशल ट्रेनी सोडटा ताचेर आमकां मातशी चड म्हायती जाय आशिल्ली. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की महाकुंभ जो जाता हो आतां 144 वर्सांनी जाता. फुडलो महाकुंभ जो येतलो तो 144 वर्सांनी मागीर येतलो. कुंभ हो सदांच जायत आसता पूण ह्या टायमार प्लॅनेटरी पोल्युशन्स इतली सुंदर आसा म्हणजे सगळे प्लॅनेट्स एका हातून आसात आनी हो योग फक्त 144 वर्सांनी येता. सो म्हाका दिसलें की आमची देवदर्शन यात्रा ही स्कीम चालू आशिल्ली कांय कारणाक लागून बंद पडली. सो त्या निमित्त ती स्टार्ट करची आनी हो ही संदी साधून म्हणजे ताजें एक बरें मॅसेज म्हणजे हातूंत भितर दिवचें. आमी सगळ्या कडेन वचून आयले, आमी शिर्डी वचून आयले, आमी तिरुपती गेले, आमी वेळांकणी वचून आयले. सो महाकुंभाक कितें न्ही आमचे खुबशे गोंयकार आज थंय महाकुंभाक वचून आयिल्ले आसा आनी ते जेन्ना आग्रह करतात तेन्ना खूब बरें दिसता की येदो मोठो महाकुंभ थंय जाता तेन्ना गोंयकारांकूय ताचें बेनिफीट मेळचें म्हणून. आनी खुबशे गोंयकार म्हणजे आमचो सावथ गोवाचो आदलो उपाध्यक्ष जयंत कुसुम वचून आयिल्लो आसा आनी सगळ्या कडेन एक बरें वातावरण म्हणजे पयले दिसा आमी पयलें की 165 कोटी लोक थंय महाकुंभान स्नान करतात
आणि त्या खातीर म्हाका दिसलें की दिसान दीस तुम्ही पळयत जाल्यार गर्दी वाडत आसा सो आमी मागणी केली आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलें बी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर तांच्याय कडेन उलयलें तेंय पॉझिटीव आसा वचपा जाय दिसता पूण इतली गर्दी थंय प्रचंड प्रमाणाचेर आसा सो ताजेर खंय लोकांक थंय त्रास जावचो न्ही नाल्यार जाणटे कोणी वतात आनी तांचे खंय शेणलो तशें काय जावचें ताजेर कितें तरी विचार चालू आसा म्हाका हांव पॉझिटीव आसा की 100% महाकुंभाक आमचो सरकार ही ट्रेन धाडटलीच इतलो म्हाका विश्वास आसा कित्याक ही आनी धाडप गरजेची आसा खुबशे डिवोटीजांक दिसतात खुबशे आज वयस्कर आसात तांकां दिसता की हो तरी चान्स सारको मेळचो 144 वर्सांनी एखादें हांवूय नासतलो अशे खुबशे जाण नासतले दुसरो मेळप आमकां शक्य ना आसा तेन्ना सगळ्यांक ताचो फायदो जावचो हाचे खातीर हांवें सरकारा कडेन मागला म्हाका मुखेलमंत्री आनी आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हांचेर पूर्ण विश्वास आसा ते कितें तरी मार्ग काडून ऍटलिस्ट 2-4 ट्रेनी तरी आमच्या गोंयचो आमच्या भाविकांक घेवन वता पीडीएचे मार्केटिंग किती करपाची पीडीएचें मार्केट कंप्लीट जाल्लें आसा फर्स्ट फेज आमी ताजी 26 तारखेर स्टार्ट करतात चड करून आनी आमी मुखेलमंत्र्याच्या हाका रावल्यात कन्फर्मेशन डेटाक सो कन्फर्मेशन जालें की रोखडेंच आमी इनॉग्रेट करतले आता फर्स्ट प्रेसीन किती आसा फर्स्ट फेजीन 2 भाग आसात म्हणजे A-B-C-D आसा सो हे 2 फेज जाल्या तातूंत भितर गाडयो कितल्यो लागतात एक मागीर भाग उरता 2/3 भाग उरता तो मागीर घेतले सो पयलीं ज्यो गाडयो आसात त्यो सगळ्यो वेवस्थीत कश्यो लागतात कितें लागता मागीर आयस ब्रेकिंग मशीन आसा खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो आसा ऑफिसीस आसा म्हणजे पयलीं हे सगळ्यो गोश्टी नाशिल्ल्यो त्या खातीर आमी वेवस्थीत तें स्टार्ट करपाचें आमी थारायलें इनॉग्रेशनाची डेट किती इनॉग्रेशन टेंटेटिवली 26 तारीख आमी म्हणिल्ली आसा फक्त CMचे कन्फर्मेशनाक रावला CMचे कन्फर्म जालें की 26 तारखेर आमी इनॉग्रेट करता